सो हॅलो गायज, वेलकम टू माय चॅनल. आणि आयज ही बकवास हांव हेज्या खातीर करतालें की आयज म्हाका फर्स्ट लेक्चर नासलेलो आनी तोंडार कशी पळय लेक्चर ना म्हटलें. आनी सगळीं भुरगीं भायर हेज्या खातीर रावलेलीं की भितर भुरग्यांक उखलून धांवपा खातीर व्हरा. आनी सीएम सुद्दां येयल्लो आनी गेलो बीन. तेन्ना भुरग्यांक कळ्ळें की ती सेफ आसा, तेन्ना ती बेगिना कॉलेजीन घुसो लागलीं. आनी आयज म्हाका लॉटरी लागलेली, 10 रुपया पडलेले दिसले म्हाका जमडीर. आनी ते म्हाज्या फ्रेंडान चोरले. आनी येयले कडेन म्हाका कॉन्टेंट गावलो. तो बॅनर आसा तो त्या गाडीक लागून पडलेलो आनी सगळीं ताका व्हरोन थेयतालीं. मागीर म्हाज्या फ्रेंडांनी म्हाजो व्लॉग चालू केलो आनी ते पळोवंक लागलीं. तेंच्यांनी यूट्यूब चालू केलो. म्हाजो व्लॉग पळोवन बेजार येयलो दिसता. आनी मागीर आमी आमच्या अड्ड्या कडेन गेलीं. मागीर परत आमी आमच्या अड्ड्या कडेन बसपाक म्हणून गेलेलीं. पळयत जाल्यार आमच्या अड्ड्याची कब्जा केलो. मागीर आमी इक्क्या वताचो अड्डो सोदपाक गेलीं. मागीर आमी चिंतलें की हांगासरच आयचो आमी गुजारा करुया म्हणून. मागीर हांव घरा गेलें आनी मागीर म्हाका जिमाक वचच्या खातीर परत रेडी जावपाचें आसलें. सो हांव रेडी जाल्लेलें आनी म्हाजे आयज केंस बरें दिसताले. मागीर डेली भशेन त्या जिमान गेलें. मागीर ह्याच रस्त्यान येयलें रातचें. पर आयज म्हाज्या वांगडा कोण तरी आसलेलें. सो बाय बाय गायज, आयज आउट टू बी कायंड.